Givernidaw tuka raya sekso saracha kedo warto tuzo weiba raita tuka rekchi wakanta mai ma suryo sandrendo kor tumon kur pensago Aileau bali भेटोन templan तुझ्या बापा दरबारांच्या लाना बावडा संगी वर्णिताव तुका राया संसाराच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त दे म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आज पवित्र सभा भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया आणि पावल मेकी आणि संगाती हांचे फेस्त आचरण करतात. भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया जावन आसा आमच्या माय गांवचो आमचो मुंबय शहरांत जल्मोन जपानांत आनी तशेंच फिलिपिन्सांत ताचें मिसांव पैण ताणें केल्लें जावन आसा आनी जपानांत रक्तसाक्षी जावन ताचो जीव ताणें आपल्या संगाती पावल मेकी आनी हेर ताच्या भावां सांगाता तांचें जिवीत ताणें जपानच्या मिसावां खातीर देवा जेजूच्या सुवार्ते खातीर भेटयलेलें जावन आसा. धन्य देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आमी आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावूंक आनी आमच्या भावार्था खातीरच जेजूच्या सुवार्ते खातीर आमचें जिवीत आमी भेटोवंक जाय अशी कृपा आमी मागया. आमच्या भावार्थांत आमी शेळिल्ल्या खातीर देवाचें बोगसणें मागोवन खालत्या काळजान आमी सर्व आमचीं पातकां वळखून घेवन दैवीक काकुळतीचेर थीर पातयेवन आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सरपतेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेन सदांच संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदेदार देव आमची काकुळत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनांच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकुतकर सोमिया काकुतकर Krista kakutkar Krista kakutkar Somiya kakutkar Somiya kakutkar प्रार्थूया. सर्व बलिष्ठ सर्वेश्वरा समेस्त भगवंताची गटाई तू भगवंत गोन्सालो गार्सिया पावल मेकी आनी तांच्या संगात्यांक रक्त साक्षीपणाचे वाटेन
सोमयांच्या खुर्साचो पाटलाव करूंक तुवें आपयलें आनी तेच वाटेन सस्तीक मोहिमेक पावयलें. तांची खालती विनवणी मानून घे आनी तांचे वरी खुर्सायल्ल्या सोमयांचो पाटलाव करूंक आनी मोरा पर्यंत भावार्थ सांबाळून तुका विश्वासी रावूंक तुजो दैवीक आदार आमकां दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नांच्या सस्नांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जशें शांती बलयेची चरब वेगळी करून दवरतात तशें दाविदाक इस्रायलितां मदलो विंचून काडलो. शिंव बोकरा पिला म्हणले भाशेन आनी आस्टेलां शेळयो म्हणल्या भाशेन तांचे कडेन तो खेळ्ळो. तो तरणाटो आसतना ताणें एका दैत्याक जिवशी मारलो आनी लोकांचो कळंक पुसून काडलो. ताणें आपलो गोफिणीन फातर मारून गोलियाताचें घर मोडून घालें, कित्याक ताणें मोहोन्नताक उलो मारलो आनी ताणें ताच्या उजव्या बावळ्याक सकत दिली. हे वरवीं बलिश्ट झुजाऱ्याक जिवशी मारूंक आनी आपल्या लोकांची पदवी वाडोवंक ताच्यान जालें. देखून लोकान ताच्या माथ्यार महिमेचो मुकुट दवरून ताणें 10,000 जैत वेल्लें पासत ताका वाखणलो आनी सर्वेस्परान ताचेर घाल्ल्या आशिर्वादां पासत ताची स्तुती केली, कित्याक ताणें संभोवती आसलेल्या दुस्मनांचो नाश केलो. आपल्या वैरींक फिलिस्तियांक नपयत केलें आनी आज पर्यंत ताची पदवी मोडून घाली. आपल्या सरकार्यांनी ताणें पवित्र आनी मोहोन्नत देवाची महिमा प्रगट करून ताका अर्गां दिली. आपल्या सगळ्या काळजान ताणें ताची स्तुती गायली आनी आपल्या रसनाराचो ताणें मोग केलो. मधुर गितां गावन ताणें वेदी मुखार गायकांक रावयलें. उत्सवांक ताणें सोबाय दिली. वर्सां मदले पवित्र काळ दबाजीक केले. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती गावंक लायली आनी सकाळीं फुडें तावन पवित्र स्थान गाजशें केलें. सर्वेस्परान ताची पातकां बोगशिलीं आनी ताची पदवी सदांकाल पर्यंत वाडयली. ताणें ताका रायपणाचो सल्लो दिलो आनी इस्रायलान महिमेवन शिंवासन दिलें. एक बुद्दोवंत पूत ताच्या जाग्यार राय जालो आनी आपल्या बापायक लागून तो सुरक्षीत जियेलो. साल्मावन शांतीच्या काळार राजवटकी चलयली आनी देवान ताका संभोवती समाधान दिलें. ताणें सर्वेस्पराच्या मानाक एक मंदीर बांदलें आनी एक शाश्वत पवित्र स्नान तयार केलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. म्हाका तारून दितेल्या देवा महिमा सांग. म्हाका तारण दितल्या देवा महिमा सांग. देवाच्यो वाट्यो कितल्यो संप, सर्वेस्पराचे उतार आपूट भांगर. आपलो आसरो घेतलेल्या तो राखणेचे दार. म्हाका तारण दितल्या देवा महिमा सांग. सर्वेस्परूस मोचे काडप तो सदेव जाव. म्हाका तारण दितेल्या देवा महिमा सांग. या पासून सर्वेस्परा हेर साथीच्या लोकांमध्ये
हांव तुका नावाडतलो तुज्या नांवाच्या मानाक गितां गायतलो. म्हाका तारण दितल्या देवा महिमा सांग. आपणे विसलेल्या रायांक व्हड जय तूं तो दिता. आपणे मागलेल्या राजाक धीर मोगान सांबाळता. दाविदाक आनी ताची संतती सदां सर्वदा. म्हाका तारण दितल्या देवा महिमा सांग. म्हाका तारण दितल्या देवा महिमा सांग. Alleluia, Alleluia, Alleluia. बऱ्या आणि उदार काळजान उतार ऐकून ते सांबाळतात आणि आपल्या तिरासानेन पळ दितात ती सुबाकी. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोदरायाच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटले स्नान जातर जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखूनच असर्यां करसो हो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटले आनी थोडे तो एक प्रवादी आनी आदल्या काळाच्या प्रवाद्यां बरी एकलो म्हणटले. पूण हेरोद जेजू विशांत आयकून हांवें शीस कापुल्लो जुवांव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटालो. हेरोदिनस जण धाण जुवांक धरयलेलो आनी कैदी करून ताका बंदेंत घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियसाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांवन ताका सांगलेलें. देखून हेरोदियसाक जुवांचेर द्वेश दवरून आसलेली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली ती. पूण तिका हें साध्य जालें ना. कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हणून वळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका आपय घडन अशें राखतलो. सबार पावटी जुवांवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें. तरी पूण ताका तो कुशेन आयकतलो. क्रमेण हेरोदियसाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियसाची धूव जेवणासालांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. थवळ रायान ते चलयेक लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मण सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राजाचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जातर जुवांवचें शीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एका तपकांत
स्नान जातर जुवांवचे शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणे घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां उजीर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें कुशी व्हेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्यागाराक जुवांवचे शीस हाडी जाय म्हणून फर्मण दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचे शीस कापले आनी ते एक तपकांत घालन सलयेक हाण दिलें. सलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांवचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपेली. देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, येदळस आमी नियाळ केला ह्या संवसारांत कशें देवस्पण सांबाळचें. इन्स्टंट संवसार आमचो आनी आमचें देवस्पण ह्या इन्स्टंट संवसारांत पयस पयस जावन येता. संवसाराचे राटवळी खरखार संवसाराचें उलोवन आयकून ताच्या बरीच जियोन आमी थोड्या फुडें देवास्पण सांडटा वा देवास्पण इल्लेशें पातळ उणें अस्कत जावन येता आमच्या कुटुंबांत, फिरगजेंत, वाड्यांत. देखूनच आमी थोड्या फावटी इगर्जेच्या खंयच्या कामाक उपकाराक पडना. कुटुंबांत ती मागणी अप्रूप जालांत, लांब आसली मागणी ल्हान जालांत, ल्हान आसली मागणी नपैन जालांत. 5 कण तेरसरचे कडेन 1 कण तेरस जाला. अशें सबार एडजस्टमेंट संवसाराक लागून आमी आमच्या जिवितांत दोळस केलात. त्या विशयांत तुमकां उगडास हांवें करयलो व्हडलो प्रसंगा वेळार. आनी आतां ह्या शुभवर्तमानाच्या उतरांचेर एक मोठो नियाळ. मगाचे न्हू हेरोद, ताका आमी एक संवसाराचो संकेत म्हूण दाखयया. हेरोद नातलारी तो तसोच जियेल्लो, एक पाड राय तो, खोटो राय तो, ताका एक संवसार म्हणलो एक संकेत जावं, संवसाराक एक संकेत जावं. इशीन कोण आसा स्नान तर जुवांव, ताची तकली ताणें कापली जावन आसा, गोमटी कातरून ती विंगड केल्ली कुडीत थावन. आनी अशें स्नान तर जुवांव अंतरलेलो मेल्लो जावन आसा. स्नान तर जुवांव आनी थंयसर एलिया म्हणलें नांवय काडलां, प्रवादी म्हणलें नांवांय काडलां. थंय जेजू क्रिस्त आसा. हे पुरा एक गुर्त, एक संकेत सर्गी राजाचो, देवास्पणाचो, दैवीक संगतीचो. इस्लान हेरोद आसा, हेरोदिसाची ती खोटी बायल, भावाची ती बायल हेरोदियस ती आसा आनी ताचें धूव. तेगी एक संवसाराक एक गुर्त जाल्यार इशीन सांद तर जुवांव, जेजू क्रिस्त, प्रवादी, एलिया, जेजूचे शीस, जुवांवचे शीस, हे पुरा एक देवास्पणाचे संकेत दैवीक संगती विशयांत आमकां कळीत करतात. हाच्या मदें एक तफावत, भेदभाव, एक अंतर आसा मोगाचें न्हू. पळया, तो अंतर आसलो आमी संपर्क कशें संवसारांत रावन दैवीक संगतीक एक संपर्क करचो. ताका एक संगत आसा आमच्या जिवितांत. तुमकां कोशर्त म्हणलें कळीत आसा वैगिनी. अंतस्करण म्हणटा आमी, कोशर्त वा अंतस्करण. आमकां अंतस्करणान ताळो आयकता, कोशर्त आमचें उलयता. आमकां थोड्या फावटी भितरल्यान सांगिल्लें कांतयता. थोड्या फावटी एक पाड काम केल्या वेळार, बरें करिनातल्या वेळार, कोणा विरोध आमी झुजल्या खातीर, कोणाक एक शिराप घाल्ल्या खातीर गाळी येटिल्ल्या वेळार, वा खंय भुरग्यांनी आवय बापूयक फाटी जावप दिल्ल्या वेळार, घोव बायलांनी झगडून पडल्या वेळार भितरल्या भितर एक कांतयता, सांगता कितेंय प्रॉब्लेम जाला, ओस बोगसाणें विचार, ओस सूख आधार म्हणून. बहुशा हेरोदाक कितें तेंच कांतोवन आसलें. त्या देखून जेन्ना ताका जेजू विशयांत आयकूंक सुरू जालें, उडा जोरा जेजूस एक कोशर्त म्हण येत. जेजू बरी येयल्लें कोशर्त आमकां आसल्यार आमचें जिवीत आमी बरें जियेता. आतां जेजू विशयांत आयकत आसतना ताका इल्लेशें भोगूंक सुरू जालें. हो, हांवें लगाड काडिल्लें, तो मणी पाटी आयला गी, तो पात्यालो, तोच पाटी येयला म्हूण. जुवांवूच परत्यान जिवन जावन जेजूच्या रुपार आयला म्हूण तो पात्यालो. तोच सांगता, भोवशा तोच जल्मून आयला कोण ना परत्यान, त्या देखून अजापा पुरा करता म्हणून. एका रितीन कोशर्त कांतोवंक ताका सुरू जालें. पूण त्या खोट्या कोशर्तान एमती ताणें तेजें कोशर्त, तेजे अंतस्करणाचो ताळो दांपून दवरलो, सकयल दवरलो. आयकूंकच ना तेणें. कोणाचेंय आयकलो तो, संवसाराचें आयकलो. खंय म्हणी हांगासर बरयलां, दाक्षिणेक लागून, सैऱ्यांक लागून, हेरोदियस ताच्या बायलेक लागून, सलयेन म्हळ्यार ताच्या पोसके धुवेक लागून ताणी सांगिल्लें तेणें आयकलें. न्हय देवान सांगिल्लें.
कोशेरतांत अंतस्करणांत उलोवचो थाळो तो देवा असो मोगाचे न्हू. पूण ताणें विंसवण केली हांव संवसाराचें आयकतां म्हूण, हांव 10 जाणांचें आयकतां म्हूण, हांव हिचें आयकतां तिचें आयकतां म्हूण ताणें विंसवण केली. ताका भोगलें आनी उडास दवरा तोच सांगता हांगा बरयलां ताका स्नान जाता जुवावन उलयत आसतना खंडन करता आसतना ताका असमाधान भोगतलें तरी पूण ताका तो आयकतलो कित्याक तो मानतलो हो एक प्रवादी वय हांवें सूख केलां म्हूण ताका कळीत आसलें. आनी सांज तर जुवावन ताची सूख बोट जोकून दाखयतलो हळय तुवें तें केल्लें लग्न तें बरें न्ही, तुवें हेरांच्या बायलेक तुज्या सांगाता दवरून घेवंक तुका अधिकार ना, ते नियमशास्त्रा विरोध, कायद्या विरोध, देवा विरोध म्हूण सांगतना ताका थंयसर भोगतलें, कांतयतलें, तोपतलें. तरी पूण कितलें कोशेरतान अंतस्करणांत उलयला री ताणें अंतस्करणाचो ताळो आयकूंक ना. ताणें विंसवण केली हांव ताचें आयकतां, हांव हिचें आयकतां, हांव संवसाराचें आयकतां. संवसाराक लागून थंयसर बसला सगळे संवसाराचे अधिकारी थंय बसून आसले. ताची बायल आसली, बायल म्हळ्यार भावाची बायल, ताची काश न्ही. मागीर ताचें पोसकें धूव आसलें, तांचें उतार तो आयकता. आयकून फिरवल्ली तकली घेवन अशें निर्धार करता आनी जुवांक तो लगाड काडटा. पळया मुगाच्यान कशें आमी संवसाराचें आयकून आमच्या अंतस्करणाचो ताळो आमी थांबयता. जेजू क्रिस्त फारीसेवांक सादुसेवांक बोट जोकून सांगतलो अळे तुमी केलें तें सूख तशें कर नजो, नियमशास्त्र अशें सांगता तशें सांगता म्हूण तो प्रसंग दिता आसतना तांकां राग येतलो. थोड्यांक भितरल्या भितर कांतय लासूंक पुरो वय ताणें सांगचें करेक्टच, पूण तांच्या अहंकाराक मार पडलो न्ही, तांच्या गत्ताक मान पडलो न्ही. आतां तें सूख जाली ताका देखून तांच्या अहंकाराक लागून तांणी तांच्या अंतस्करणाचो ताळोय तांणी थंड केलो, दामून दवरलो. आनी जेजूक उलयतल्या जेजूक तांणी थंयसर निशब्द करूंक पळयलें आनी निमाणें आमकां कळीत आसा ताका कुर्सायलें तांणी. कित्याक जेजू क्रिस्त तांकां दाखयतलो कितें सूख आसा तें पळया, बरी वाट धरा म्हूण दाखयतलो. सबार पोटी बरी वाट दाखयतल्यांक आमचें कोशेर्त जावंक पुरो, आमची आवय बापूय जावंक पुरो, आमची थोड्या फावटी फ्रेंड्स जावंक पुरो, कुटुंबादारां जावंक पुरो, बरी वाटो आमकां दाखयता. थंय तूं उलयनाका म्हजे कडेन, तुवें सांगिनाका तूं उडल्या सांता बरी करनाका पूण आमी थोड्या फावटी सांगता. कोण 10 जाण कितें म्हणटात गी म्हणल्या रितीन आमी जियेता. कोण ते 10 जाण? कोण ते 10 जाण? 10 जाण तुमचे उपकारा पडटात गी? 10 जाण तुमचे उपकारा पडटात गी? तुमी खंय म्हणजे हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्यार तुज्या घोवान, तुज्या बायलेन, तुज्या कुटुंबादारांनी हेजे शिवाय ते 10 जाण उलयले 10 जाण येयनात तुमची साकरी करूंक ना. ते 10 जाण कितें म्हणटात म्हणल्या रितीन आमी वर्तन करता. संवसाराचें आमी आयकता. संवसार खंय आमकां सोडून वेता गी म्हणल्या रितीन आमी वर्तन करता. आराधना वेळार नियाळ केलें. पळया मगाचे न्हू हो संवसार कसलो म्हूण पिंजल्लें पॅण्ट घाल्यार फॅशन म्हणटा, पिंजल्लें पॅण्ट घाल्यार फॅशन म्हणटा, मानसुग्याचे वस्तूर घाल्यार ओल्ड फॅशन्ड म्हणटा. पिंजल्लें पॅण्ट घाल्यार फॅशन म्हणटा, मानसुग्याचे वस्तूर घाल्यार ओल्ड फॅशन म्हणटा, आदलें म्हणटा, पोरणे म्हणटा. असल्या संवसाराक तुमी मान दितात. येत्त संवसारान सगळें बरें केल्ल्या सोम्याक कुर्सायल्लो उडास दवरा, सगळें बरें केल्ल्या परफेक्ट लायफ जियेला, कोणाकच कितेंच पाड करिनातल्या आमच्या सोम्याक इतल्या बऱ्या आमच्या जेजू क्रिस्ताक येत्त संवसारान कुर्सायल्लो आनी ह्या संवसाराचे तुमी आयकतात. ह्यो संवसार कितें चिंता म्हूण तुमकां खंत हुस्को आसा गे? कसल्या संवसाराक तुमी मान दितात? कोणाक मान दिवंक जाय? त्या 10 जाणांक मान दिवचें नाका, त्या 4 जाणांक मान दिवचें नाका. 10 जाणांक मान दिवच्या पयलें, 10 जाणांचें आयकोवच्या पयलें 10 उपादेस पयले आयका, देवाक आयकल्या बरी जातलें. तरणाटीं आसात थोड्या फावटी कितें ट्रेंड जाता पळय, आतां कितें फॅशनाचें तेंच फॉलो करतात, नातल्यार म्हाका खंय म्हणजे ओल्ड फॅशन म्हण आपयतले. ताणें 10 जाणां चेडवांनी तसलें फ्रॉक घालें, तसलें गाऊन घालें, हांव गी घालता. 10 जाणां चेड्यांनी ती हेअरस्टायल कशी आनीक केली, हांव गी वांकडी करता. ताका कांय राज जावना, लॉजीक ना, कांय समजणी ना, बश्टें तांणी केलें म्हण आमी करचें, तांणी केलें म्हण आमी करचें. कोणी आमच्या फिरगजेंत मीस जाल्या तक्षणा कोणी एक एक्स्ट्रा मागणें करूंक बसना, दिंबेर पडनात, तशें हांव गी करना. आमच्या भयणीगेर भावांगेर आमोरी 5 मिनटाची, आमगेर मात 15 मिनटाची, देखून आमी 5 मिनटाची करया. सो आमलें सगळें कुटाम एकच बरी. शेजाऱ्यांगेर आमी मागणें आराम करतना थंयसर निमाणें गीत आयकता, मोरये क्रिस्तां माये म्हणून. तांची मागणी इतली वेगळी जाली पळय, वेगळी जाली तेंची मागणी. पळया कशें आमी हें करता म्हणून, कशें आमी जियेता म्हणून. भायलें आसलें आमी भितर खाण घेता,
पूण कितें देवासपणाच्यान आमी पयस करून घेवचें मोगाचें न्हू. त्या देखून होवांजेलाची उतरां तशेंच प्रसंगाची उतरां उडासाक आमी दवरया. आमी आमचें जिवीत कशें जियेत हांव आमींत विसवण करता हांव थोड्या पटी देवस्पण पयस करूंक. त्या देखून आस्तावन एक निर्धार करा तुमी, आस्तावन एक निर्धार करा, हांव म्हज्या जिवितांत देवाक पयलो जोगो दितां. देव कितें सांगता तें म्हाका गरजेचें. 10 जाणांक आयकोंक जाय, पयले वांजेलिस्तांक आयका, पावलाक आयका, जुवांक आयका, प्रवाद्यांक आयका. हळे हे 10 जाण तुमकां बरें सांगतात, हे 4 जाण तुमकां बरें सांगतात. आमच्या प्रमाणे आनी सांगल्या प्रमाणे बरोवन गेल्ल्या प्रमाणे तुमचें जिवीत म्हणून हाडा. हो संवसार केअर करना, संवसार केअर करना तुमकां. संवसाराची एटिट्यूड कितें म्हळ्यार आय डोंट केअर. तूं पडला रे, संवसार केअर करना तुका. देव मात्र, कित्याक देव तुमचो रचणार. त्या देखून संवसाराक लागून जिवचें नाका, देवाक लागून आमी जियेवया. आमच्या जिवितांत सदांच भावार्थ सांबाळून दवरया. भावार्थ सांबाळून दवरिचें जाल्यार देवास्पण गरजेचें. देवास्पण आदलें जावचें नाका, देवास्पण पोरनें जावचें नाका. देवास्पण सीमीत केवल आमच्या मांयक आनी व्हडली मांयक आबाक तांकां मात्र न्ही. देवास्पण हर एकल्यांक, आत्तां जल्मल्ल्यांक आसा, तरणाट्यांक आसा, काजारी जिवितांत आसा, कितलेंय बिजी राव, कितले राटावळी आसूं दी, देवास्पण साणी नाकांत. मुखार आमचें जनांगत देवास्पणा विरोध वेतलें. जर तर आमी खंय म्हणे आमच्या घरांत देवास्पण सांडलें तर, जर तर आमी चुकून पडल्या तर आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक मुखारली एक जनरेशनूच देवाची वळख नासतना जियेतलें. आनी ताका सगळें कारण करता आमी. त्या देखून आमी देव बिरांतीची जावया, देवस्पण दवरया, मागणी करया, भावार्थ सांबाळया. तीच कृपा आमकां तो सर्वेस्पोर देव फावो करून दिवन मागया. जीवन मुझे सोमिया पोरते देणे माका संसारिया पोयना जावं एक करे बलिदान पातकी जिने मोचे उदार काळी बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे. उदार काळी बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे. जीवन मुझे सोमिया और देणे माका संसारिया पोयना जावं एक करे बलिदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदिदार दया बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या त्यातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेच्या पवित्र देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, आमी तुका भेटयता त्या बलिदानांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ह्या गुटांत तुज्या पुताच्या कश्टा मरणांत तूं आमकां वांटो दिताय. ह्या बलिदानाचें बोळ घेवन गोन्सालो ग्रासिया आनी पावल मेकी आनी ताच्या सांगत्यान तुज्या देरादेग रक्त साक्षांनी खुर्साचे वाटेन जेजूचो पाटलाव केलो. आमी भक्तीन हो यज्ञ भेटोवन देरान तुज्या खुर्साचे वाटेन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां तुजी कृपा दी. ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते
सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशे आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदना आणि ससनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. गोन्सालो ग्रासिया आनी ताच्या संगीतान तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलूंक आनी आपलें रगत व्हारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गीच्या देवदूतां संगाती आमी ही प्रितमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पोवी पोवी दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार पडला तुज्या वैभवान. सगळी तुकाचे सगळी तुकाचे सगळी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सगळी तुकाचे सगळी तुकाचे सगळी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धरून ही जेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले चुकशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें वुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेकराचें रगत पातकांचें बोगसाण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घट परगटया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वुंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पेद्रो पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर.
तांकां ज्येश्ठ गतेंत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुझे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया, पॉल मिकी आनी सर संगाती आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटून दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससनान. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदाका कोतींस पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. पित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धमदुतां मळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. समियांची शांती सदांकाल तुमची सवे आसो. तुमची सोय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव संकटांत म्हज्या झडटी आनी क्यास सडिना आसा, पूण तुज्या काकुती म्हज्या आत्म्यात अशें कडेन भलायकी आनी वकात मेळो. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सर्व सुभागी. म्हजे भितर येवचे म्हाका पळना, पूण तुज्या उठ्ठानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनांच्या जिविता सांबाळून. आमचे आत्मे काणेल्या, आमचे आत्मे भुकेल्या. जेजू तुका सेवच्या काळजान ओडत रेगान राखून आसा. मोजेशी येता तो Queres buqueu sona Makasat mantato Queres taneu sona Jesu tuja putra prakat Jiunjak ashetan आमचे आत्मे ताणेल्या, आमचे आत्मे भुकेल्या.
जेजू तुका सेवच्या काळजान वोडत्रेगान राखून आसा. Undo tove modlo ma santo bodalo calcintlo da caro răgăzai kelo जीवितासो ओडो झालोय कुर्सार भेटून दिलो. आमचे आत्मे तानेल्यात आमचे आत्मे भुकेल्यात जेजू तुका सेवच्या काळजान ओडत्रेगान राखून आसा. ओड्या रुपार येवो सोयांची भूक तांब दयाळाये जिये आमकां कुर्पा लाभ एकवटाची हातेरा जावन आमची कुटुंबां सोबत आमचे आत्मे तानेल्यात आमचे आत्मे भुकेल्यात जेजू तुका सेवच्या काळजान वोडत्रेगान राखून आसा. प्रार्थूया. खणबळ्या बापा तुझ्या पुताच्या मौलिक कुडीन आनी रक्तान तुवें आमकां पोसलाय. ताचे वरवीं तुज्या मोगांत थेर रावोंक तुज्या जिवान जियोंक आनी सर्व अडकळींचेर जैत व्हरून तुजेशी वचोंक गन्सालो ग्रासिया आनी पावल मेकी आनी ताच्या संगाती ह्या रक्तसाक्षींच्या परबे समायार आमकां फावो कर म्हण तुजे लागीं विश्वासान मागता. आमच्या सोमिया जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पदेदार देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या संदेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयच्या तरान देवाच्या उतराचो नियाळ बऱ्या तरान देवनो सक्रामेंताच्या आराधान भक्तीपणी सलोवन व्हरन हांगासर मिसा वेळार देवाच्या उतराचो नियाळ दिल्ल्या फादर मेलरॉयक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा मेळिल्लें दान जावन आसा. मन्ना खातीर दिल्लें दान नांव नाका म्हणून एका भक्तिकान 500 रुपये. नांव नाका म्हणून आनी एका भक्तिकान 500 रुपये. आयच्या दिसा जेवणाक आयिल्लें दान जावन आसा. मोंती 500 रुपये. जुलियट पिरेरा 2000 रुपये आनी नांव नाका म्हणून एकल्या भक्तिकान 500 रुपये. तशेंच आयच्या जेवणाचे मेन स्पॉन्सर दिल्लीं जावन आसात
फ्रांसिया मेटिल्डा आनी वलेरियन कुवेट हांकां काळजान तावन आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच देवाचे मिसनार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या सर्व कुटुंबांचेर आमी मागया. सांत आंतोनीच्या जिबेचें फेस्त वा रेलिकेचें फेस्त आमी फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर आमी आचरण करतले आहो. हो दीस मंगळाराचो दीस जावन आसा आनी फेस्ताचें संभ्रमीक मिसाचें बलिदान सांजेर 6 वरार आसतलें. 5:45 ग्रोट्टो लागीं सांत आंतोनीच्या ग्रोट्टो लागीं मागणें आसतलें. थंयसर सोबीत 13 आजापाचीं पिंतुरां थंयसर सुडयल्लीं आसात आनी थंयसर तें पेंजार केल्या उपरांत आशिर्वादीत केल्या उपरांत संभ्रमीक पुरशांव आमी चलयतले आहो आनी ताच्या उपरांत मिसाचें पवित्र बलिदान इगर्जेंत चलतलें. ह्या फेस्ताक तुमकां सर्वांक हांव मोगाचें आपोवणें दितां. तुमी चड आनी चड संख्यांत येवन ह्या फेस्ताच्या मिसांत मात्र न्ही फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसाचें नोवेन आसतलें. सकाळींच्या हरसूंच्या मिसा वेळार कोंकणींत नोवेन आसतलें आनी सांजेर हरसूंच्या बरेंच इंग्लिशांत मीस आनी मिसा उपरांत इंग्लिशांत नोवेन आमी चलोवन व्हरतले. हांव तुमची जर तर त्या सवां आसात तर तीं त्या सवां आमकां दंड दिवचीं वा थंयसर अशा डब्यांत तुमी घालचें आनी खंडीत जावन त्या सवां खातीर आमी विशेश रितीन त्या 9 दिसांनी आमी मागतले आहो. खंडीत जावन सांत आंतोनी मारिफात जायतीं असर्यां घडयल्लीं आसात आनी तीं असर्यां आमी नियाळ करून प्रत्येक जावन हे रेलिकेचें फेस्त संभ्रमीक रितीन आचरण करूंक तुमी समेस्तांनी ह्या फेस्तांत वांटेली जायचें म्हणून आमी तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. तशेंच 17 तारखेर सकाळीं मंगळाराचो दीस जाल्ल्या वरवीं थंयसर हरसूंच्या बरेंच 10 वरार नोवेन आराधन नोवेन आनी तशेंच मिसाचें बलिदान आसतलें. 18 तारखेर फेब्रुवारीची 18 तारीख सिंधीचो बुधवार जावन आसा आनी प्राचित्तचो काळ आमी प्रारंभ करता. त्या दिसाय हरसूंच्या बरेंच सकाळीं आनी सांजेर मिसा आसतलीं. Krista संगी समकुया संसारान बरी खबर प्रगट्या सलोकान प्रितीन शांतींची येव्या समाजान उठान करणेक साकतिल्या प्रिराया भाऊ भयणी पोरी एकोटाम जावची येव्या एकूटाम जावची येव्या आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे रात प्रगट्या मोगन सेवेन स्वार्था विनय जीवन आमचे जियेव्या अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात परवश्या क्रिस्ता संगी सोमकोया संसारान बरी खबर प्रगट्या सलोकान प्रितीन शांतींची येव्या समाजान उठान करणेन साकतिल्या क्रिस्तराया मोगाळ पुता सोवे Amquar Maria Bagheon Cristo Green, Eragam Chedevam, Chedismanantli, Bapaciani Butaciani Boyet Meccenavi. Amen.